आमचो प्रॉब्लम आसा की आमी हांगा भुरग्यां खातीर सगळे हे प्रयत्न करताले की शाळा आमची बरी चलपाची, पूण हांगा हो टॉवर जाल्या कारणान आमचे हांगा शाळेचे अशें हें जाला की प्रॉब्लम येयला की हो टॉवर सामको आमच्या शाळे फुडें जाला आनी आमकां थंय रूम काडपाक आसलो तो तेंच्यांनी रूम काडपाची परिस्थिती दवरुना. आनी त्या खातीर आमचे सरकारा कडेन मागणें आसा की तेंच्यांनी हेजेर आमकां प्रश्न करचो, सांगचो येवन की हेजें कितें करपाचें तें, आमची भुरगीं हांगा घालपाची काय हांगा काडपाची. हो टॉवर जो पर्यंत आसा काम चालू आसा तो पर्यंत आमी आमच्या भुरग्यांक शाळेंत धाडचो ना. आनी आमच्या सगळ्या पेरंट्साचें हें आसा की हे शाळेचो जे भुरग्यां खातीर हेजो हे कांय परिणाम कांय जावपाना हे आमकां लेखीक जाय, ही आमची आमचे सरकारा कडेन मागणी आसा. काय 4 दिसा 2-4 दीस जाले काम चालू जालें आनी तेंच्यांनी अशें केलां की काल सुटी न्हू म्हणून तेंच्यांनी परच्यान काम चालू केल्या. आनी पयर हांगा पुलीस सुद्दां येवन गेले कितें तुमी हांगा कितें करता काय म्हणून. आमी म्हणलें कांय ऑब्जेक्शन आमचें कांय ना, आमचें फक्त सरकारा कडेन आसा हें आमी लॅटर सुद्दां केल्लें, पीटीएक लॅटर केलें, पीटीएच्यान पीटीए कडेन लॅटर दिल्लें आमी शाळेन की हेका दी म्हणून एडीआय दी म्हणून तें लॅटर आमी तेंकां दिलें, आमच्या हातीन लॅटर आसा. हे पळय तेजी आमकां जबाबदारी कांय दिवना, तेंच्यांनी जबाबूच कांय दिवना. ते आमकां हेजे तेजे आन्सर जाय की हेंच्यांनी आतां करता पळय आमच्या भुरग्यांक कांयच इफेक्ट जावपाचें ना असो तेंच्यांनी आमकां लेखी बरोवन दिवंक जाय, जाल्यार आमी आमच्या भुरग्यांक हे शाळेन घालतले, जाल्यार आमी ह्या भुरग्यांक शाळेन घालिना घरा कडेन बसयता. ही जेन्ना शाळा सामकी कमी प्रमाणान चलपाक लागली, भुरगीं कमी आसली, तेन्ना हांगासर एक प्रयत्न चलतालो की शाळा बरी चलची. टिचर्स कमी आशिल्ले तेज्या नंतर सगळो प्रयत्न करून हांगा टिचर्स आयले, बरे टिचर्स जाले हांगासर. शाळे खातीर भोवन भोवन लोकांनी भुरगीं एकट्यान केली आनी शाळा बरी चलपाक लागली, बरे इव्हेंट जावपाक लागले. हसत खेळत बरी शाळा चलता आसतना अचानक अशें हांगासर एक टॉवर घालपाचो हांगा सरकारचो निर्णय जालो. आनी जेन्ना हांगासर ते पळोवपाक येयले तेन्ना पीटीएन आनी सगळ्यांनी विरोध दर्शवलो की शाळा सोडून खंय तरी तुमी दुसरे कडेन हांगासर टॉवर घालचो, शाळेच्या सरावंडिंगाक घालचो न्ही, कारण 70-80 भुरगीं जी 2.5 वर्सांच्यान हांगा शाळेंत शिकता, 2 मजली हांगासर बिल्डींग आसा, टॉवर इतलो तेंकां क्लोज जातलो की तेजें रेडिएशन तेंकां खूब हेल्थाक माल वयतलें. हें जाणीव करून आमी तेंकां दिल्ली एडीएक आमी लॅटर केल्ले पीटीएच्या वतीन, पण तेजी रिप्लाय कांय दिली ना एडीएन, आमकां कांयच परत सांगलें ना. आनी अचानक अशें 2 दीस पयलीं येवन हांगा टॉवराचें बांदकाम तेंच्यांनी सुरू केलें. हें सुरू करता आसतना कोणाकूच हांगासर विश्वासान घेतलें ना तेंच्यांनी, नाही पीटीएक नाही एक. आनी हें काम करता आसतना तुमी पळयता आसतले थंयसर की कसलेच तेंच्यांनी प्रिकॉशन्स घेतले ना, ती भुरगीं भितर पडो शकतात, कसलेच प्रिकॉशन घेतलेले ना. आनी आमचो एका पूर्ण विरोध आसा, तेंच्यांनी शाळा सोडून खंय तरी टॉवर घालचो, आनी जो पर्यंत ते हांगासर टॉवर हांगासरल्यान हालयना तो पर्यंत आमी भायर बसतले. तेंचे जे तेंचो जो गव्हर्मेंट स्टाफ आसा तेंच्यांनी येवन उलोवचें आमचे कडेन की कितें हांगासर चलतलें, फुडें कितें करपाचें आसा तेंच्यांनी उलोवचें, कारण प्रत्येक आमी फोन केल्यार ते फोन कट करता. तेन्ना आमकां फुडली तेंच्यांनी जाणीव करून दिवची, आमकां हो टॉवर नाका हांगासर, कारण शाळा बंद जातली आनी टॉवर चलतलो, एक बिजनेस चलतलो एक कंपनीचो आनी शाळा बंद जातली. आमी आयज पळयतात की जसो टॉवर हांगा येवपाक लागलो भायले सुद्दां शाळेंचे हांगासर बॅनर लागपाक लागले. आमचे अशें चलतात की गव्हर्मेंट शाळेन जर भुरगीं घातली जाल्यार तेजे रेडिएशन माल वयतले, हांगा टॉवर जाला. सो अशे तरेन शाळा बंद जातल्यो आनी तेज्या नंतर टॉवर हो कोणा खातीर, हो सरकारान निर्णय घेवचो. जर भुरगींच हांगासर ना आनी शाळा बंद जातली टॉवर कोणा खातीर, बाकीचे हांगासर आमकां बीएसएनएलाची हांगासर रेंज आसा, मागीर टॉवराची तशी गरजूच ना. आनी आसत जाल्यार तेंच्यांनी खंय तरी शिफ्ट करचो तेका, आमचो विरोध ना, फक्त शाळेन ना आमकां तो नाका. पयलींच आमचे कडेन भुरगीं कमी आसा, 25 एन अबाव भुरगीं जातकीच हांगा गव्हर्मेंट तर्फे एक टिचर येतली अशें सांगलां. बट आतां आमकां हांगा चड भुरगीं ना, कित्याक वाड्यावयली भुरगीं आतां प्रायवेटान वयता आनी तेंकां खबर ना फेसिलिटीज कितें आसा ना ती. सो ती बी सांगताली हांगा टिचर ना भुरग्यांक घालून कितें करपाचें म्हणून आमी आपले टायम काडून हांगा येता. बट आतां हे टावर जे ती सायडीन बांदला, सो आतां हांगा फक्त 11 भुरगींच आसा प्री प्रायमरीन, 11-12 आसा. सो तर ती वाडोवपाक जाय आशिल्ली एक्च्युली, बट आतां ती आतां ही जो टावर ती बिल्डिंगाच्या सायडीकूच आसा तुमी पळोवंक शकता, मात सुद्दां तेंच्यांनी स्पेस बी सोडूना. आनी त्या खातीर आतां जातलें की पेरंट्स सांगताली की ल्हान आसतना भुरगीं 2-3 वर्सांची 2 वर्सां 2 2 2.5 इयर्साची आसता ती, सो ते घालपाक ना कित्याक तेंकां हेल्थाक इश्यू जावं शकता म्हणून. आनी म्हणून आमी ओपोज करता हेका, म्हणून आमी सगळ्या भुरग्यांक भायर दवरला जाता, कित्याक ते भुरग्यांक आमी बरे हेल्थ आसूंक जाय न्हू, ती आमी नाल्यार ती भायर घालतली मागीर परत आमचे स्कूल पशे बंद जातली म्हणून एक हे म्हणून आमी मागता की हे टावरचें काम बंद करचें.